म्हणता त्याने सामान चेकिंग करून दिवंक ना न्हू, तेजे घर सगळे चेकिंग करपाचें. कित्याक तर एका धांवडोन दिवपाचो दिल्ली चल वच म्हणून. हांगा कितें असलें तेज्या बॅगां आनी अशें सामान भिडकून दिवन मागीर तांकां नील डावन दवरपाक असं कितें म्हणून तेका इतलें झेत. पुलीस डिपार्टमेंटाचें काम करता तितून अडथळो हाडलो म्हणून एफआयआर करा तेजेर. म्हज्या लेटर घालताले, इवन प्रायम मिनिस्टर सुद्धा लेटर घालता. डीजी कितें न्हिदला, डीजी न्हिदला का तुजो आयजी आयपीएस म्हणून सेटिंग करता मेल्या न्हू तुम्ही. पुलीस डिपार्टमेंटाच्या पुलिसांक बिसिंग हवालदारांक बी ते नील डावन करपाची शिक्षा दिवपाची तुका कोणे रायट दिलो, कोणे रायट. तारा मॅडम नमस्कार, येवकार तुका. जे आयपीएस ऑफिसरान जे कांड केला तेजेर तुम्ही कितें म्हणू शकता? सगळ्यात पयलीं मरे तेका आयपीएस ऑफिसर म्हणपाक म्हाका लज दिसता. त्याची ती डिग्री पळय आसा आयपीएस ऑफिसर ती तेणें कट्टेन बुडयली अशें म्हाका दिसता. कितें मिनींग आसा आपूण एक आयपीएस ऑफिसर आनी कसो लोकां मदीं रावपाचो, खंय चेकिंगेक रावपाचें, कोणाक हेल्प करपाचो, कितें करपाचें, हे सगळे ट्रेनिंगेक तो शिकलेलो आसतना तेणें ती कट्टेन बुडयले. कित्याक आसा तो मरे ट्रान्सपोर्ट हितून डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आनी तो ऑफिसरा तेजो मिनिस्टर आहा पळय तोय तसलो, लोकांची पर्वा करिना तसलो चोर मेलो. आनी तुका सांगता ट्रान्सपोर्ट आयपीएस ऑफिसर हो त्या हेज्या हुद्द्याचेर आसा आनी तो मार नेटान चेकिंगेक करता, थंय चेकिंग तो करूंक दिना. हेचो अर्थ कितें? हांव जाल्यार म्हणटा तेणें सामान चेकिंग करूंक दिवंक ना न्हू, तेजें घर सगळें चेकिंग करपाचें. कित्याक तर म्हणल्यार अशें कितें असलें तेज्या सामानान म्हणून पुलिसांक तेणें चेकिंग करपाक दिवंक ना. कितें असलेलें, कितें जातलें असलें. गोंयांत आयपीएस ऑफिसर मरे हो, हेका खबर ना गोंयांत खंय खंय कितें कितें कांड जाता ते हे असले आसा. हेका खरें म्हणून जालें न्ही आमकां काय तेका सस्पेंड करूंक मेळना. हेका धांवडोन दिवपाचो दिल्ली चल वच म्हणून. हांगा आनी डायरेक्टर आनी स्पोर्ट हेतून बी सॉरी ट्रान्सपोर्ट हेतून दवरपाचो न्हू. ट्रान्सपोर्ट हेतून कितें कितें जाता हे हेका खबर ना. आनी हालींच कितें कितें कांड जालें, दरोडा पडलो, कशे लोक गाडयेन घालून सगळे सामान होता. तेणें खरें म्हणून जाल्यार पुलिसांक हेल्प करूंक जाय आसलो. चलो चेक करो आप लोग. मागीर कितें असलें तेज्या बॅगां आनी अशें सामान भिडकून दिवन मागीर तांकां नील डावन दवरपाक असं कितें म्हणून तेका इतलें झेत. ट्रान्सपोर्टान हितून आसा, मिनिस्टर बॅकिंग आहा म्हणून ही सगळी नाटकां चलता. एका धांवडोन घालपाचो. हेणें खरें म्हणून जाल्यार न्ही पुलीस डिपार्टमेंटाचें काम करता तितून अडथळो हाडलो म्हणून एफआयआर करा तेजेर. म्हज्या कोतान तेजेर एफआयआर करा. कित्याक चेकिंग करता थंय तूं अडथळो हाडटा आनी कोण तूं आयपीएस ऑफिसर काय झेत मारता. आयपीएस ऑफिसर म्हणून लज दिसूंक जाय आसल्या ऑफिसराक. पण असले ऑफिसर ते केंद्राच्यान येता हांगा, केंद्राच्यान यो आंध्राच्यान यो. चीफ मिनिस्टर खबर ना खंयसून येता म्हणजे तुमच्या कामामध्ये हे लोक दखल करतले आणि गोंयांत सगळे नाशाडी करतले आणि तुमचे नाव बदनाम करून घेतले. तुमकां असले जाय एका धांवडोन घाला. म्हाज्या कोतान ना. हांव आतां आज तुका सांगपाक बेश्टें येयला. फाल्यां परवां हांव लेटर घालतलें, इवन प्रायम मिनिस्टर सुद्दां लेटर घालता. असले हे आसा तूं म्हणटा सगळे चेकिंग करा, सगळे गोंयान अशें जावंक जाय तशें जावंक जाय. सद्या आसा आमचें कितें हे येयलें झेडपी इलेक्शन आसा ते आसात. झेडपी इलेक्शनाक कोण खंयसून कितें पयशे व्हरता काय आनी कितें व्हरता हें चेकिंग करूंक जाय. हे हेका खबर ना ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टर का कितें जाला तो निर्लजम सदासुखी वो हेका म्हणटा रे आयपीएस ऑफिसर. दुसरी गजाल आसा तुका खबर आसा काण गोंयान कितले कितले जाले ते तुका खबर आसा. जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शनूय आसा. नाका जाल्ले आनी कितें कितें जायत आसा गोंयान. खून जाता, दरोडा पडटा, हे ते म्हाका जाल्यार दुबाव मारता. ह्या मनशाच्या घरान सुद्दां अशें नाका जाल्ले कितें तरी आसतलें आनी हो भायल्या लोकांक हे सगळे सपोर्ट करपाक हो चोर हांगा आसा अशें दिसता. कित्याक हेजो मिनिस्टर पळय आसा तोच पयलीं चोर कळ्ळें तुका न्ही. आनी हेकाच लागून हेका इतलो मध मारलो आसतलो. कशें तेणें केलें, तेणें त्या पुलिसांक कशें बंधन घालून तांकां नील डावन करलें. डीजी कितें न्हिदला का तुजो आयपीएस म्हणून सेटिंग करता मेल्या न्हू तुम्ही. आयपीएस म्हणून सेटिंग करता आणि गोंयच्या पुलिसांक तुम्ही त्रास करता. धांवडोन आयपीएस ऑफिसर खंय तरी भाव आमी आनी भाव आनी सगळे पाड घालून गोंयचे सगळे पाड घालून येत चालले. मेरा बंदा आहे हो, जरा देखो मेरा बंदा आहे हो असले करून नाटक करता हांकां. डीजीन खरें म्हणून ताबडतोब एका न्हू धाडपाचें हेजेर लेटर आनी गोंयांतसून एका धांवडोन दिवपाचें मेल्यात. आनी ते पुलिसांक अशें करता तेजेर एफआयआर अजून कित्याक जावंक ना म्हाका एक बरें दिसता. अजून तेजेर एफआयआर कशी जावंक ना. कोण हो म्हणजे अशें चेकिंग बिकिंग करताना स्टॉप करपाक. तूं आयपीएस ऑफिसर जालो, तूं शिकून तुवें कट्टेन घातले, हेतून नरकान घातले तुवें, उपयोग ना तुजो. पुलीस डिपार्टमेंटाच्या पुलिसांक बिसिंग हवालदारांक बी
ते नील डाऊन करपाची शिक्षा दिवपाची तुका कोणे रायट दिलो? कोणे रायट दिलो तुका? कोण तू असो? पण अशें आमचे गोंयकारांक अशें लीन डावन करप म्हणल्यार आणि रातच्या टायमार चेकिंग करताना बिंदास तो मेरा सामान इधर उधर फेक आणि आपले सामान जे करता हेजे घराकडे खरें म्हणून जाल्यार न्हू धाडा हेच्या घरान कितें कितें आसा ईडी धाडपाची गरज ईडी धाडपाचें सगळें कितें आसा हेजो बँक अकाउंट पळोवपाचो सगळो हेजे गांवांनूय पळोवपाचें आनी हांगासरलें पळोवपाचें हो खंय तरी कितें तरी उदक मुरता कितें आसा ऑफिसर म्हणून रावप आनी लोकांक दुबाव येवपाक नाका न्हू लोकांक दुबाव येवंक नाका म्हणून हे भितुरल्या भितर आमी पिक्चरान बी पळयता ऑफिसरूच आसता भायले म्हणजे आमकां पाड घालपी पळय आसता भायल्या देशाचे हांकां इन्फॉर्मेशन बी दिवपाचें आनी खंय स्मगलिंग जाता जाल्यार थंय पुलिसाचे ना तुमी आज हांगा घाला थंय घाला अशें म्हणून पिक्चरान म्हणल्यार सेटिंग चालू आसा खंय तरी. हो तसलोच आसतलो हो डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाचो पळय आसा एका धांवडोवपाची गरज आसा हो तसलो आसतलो हेजी घरान इन्क्वायरी करपाक जाय घरान हेज्या खरें म्हणून जाल्यार चेकिंग जावपाक जाय खरें म्हणून जाल्यार कोण हो तेणी कशे भुरग्यांक नील डावन करयले कितें समजलो स्वता व्हडलो ऑफिसर म्हणून देवा फुड्यान आपलो देवचो म्हणून चंद्रगुप्ता म्हणून समजलो म्हणजे जाय तेका नोटीस दितलो आनी जाय तेका व्हरतलो यमांक कळनासतना म्हणून तेणे तेका कंप्लेंट केली डीजी की तुम्हारा बंदा लोक मेरे को ऐसा किया इन्सल्ट केला म्हणून ना ते करूंक ना तुवें करिनासतना तू तेंकां निलडावन करूंक ता खरें म्हणल्यार डीजीन बिजीन एसपीन सगळ्यांनी धाडूंक जाय आनी समज तो जर हांगा वचोंक ना न्हू हांव कितें करतलें तें पळय तुका खरें सांगता हांव लेटरां पयलीं घालतले लेटरां घालून असले ऑफिसर चोर फटींग तुमी हाडटा कित्याक मिनिस्टरांक असले चोर फटींगूच जाय कित्याक तांकां लुटून दिवपाक नाका आनी तेंच्या बंद्यांक तेंच्या गांवच्या लोकांक हांगा सगळे आमचे जमीन दोस्त करून सगळे काबार करपाक हे असले चोर येता हांगासर म्हाका तेजेर एफआयआर जावपाक जाय म्हज्या कोतान एफआयआर जावपाक जाय कसो तुजो डिपार्टमेंट न्हू असलो तो कसो एफआयआर कसो जावपाक जाय हय तुजे तो डिपार्टमेंट ह्या आयपीएस ऑफिसराचे तो ट्रान्सफर ना तेजे एक खातें ना बरें तू चेकिंग करता तुका इलिगल चेकिंग केला ना कायदो काडला आमच्या चीफ मिनिस्टरानूच की सगळ्याकडे व्यवस्थित चेकिंग जावपाक जाय म्हणून मागीर हेणे बंधन कशें हाडलें कामांक गव्हर्नमेंटाच्या कामांक अडथळो हाडलो हेणे आनी वयल्यान तांकां शिक्षा दिवपाचें काम बी आपुणूच केलें तांकां नील डावन करयलें कोण हो खंयचो हो कित्याक केलो कित्याक ताका नोटीस अजून पावंक ना कित्याक तेजेर एफआयआर जावंक ना म्हणजे गरीब आहा तांकां तुमी त्रास करून हे अशें करूंक सोदता साखळीची मॅडम खंय तरी इन्वॉल्व दिसता भितर खंयची मेळ्ळा साखळीची आसूंक शकता साखळेच्या मॅडमीक आनी काय अर्थ ना तिका खंय तरी बटवो मेळटा पळय आनी असले ऑफिसर पळय आहा ते तिका जाय अशी कुशीक तिका ते जाय कित्याक तिका झेत मारूंक नाका तर हे तशेंच आसतलें आनी म्हणून खरें म्हणून जाल्यार हो गोवाचो अपमान आमचे भुरगे चेकिंग करतले असल्यांनी तुमकां चोरी मेळटले असल्यांनी तुमचें हें जातलें तुमकां हे असले फालतुगिरी करतात हे आनी येतले हे भाटसून आनी हे दादागिरी करतले अजून डीजीन ताका कशो नोटीस धाडूं ना तूं आमच्या भुरग्यांक नील डावन कशें करयलें का म्हणून तूं कोण म्हणून तुवें खरें म्हणून जाल्यार थंयसरूच तेणे डीजीक फोन करून जाय सर क्या सर आपका बंदा लोक मेरे को ऐसा कर रहे वैसा सांगूंक जाय आसलें ते तेणें सांगूंक ना आनी आपूण शिक्षा दिता तूं आयपीएस ऑफिस जालो झेत मारता तुज्या कट्टेन घाल आनी बुडून जीव दी मेल्या देव बरें करूं